एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. आयज हांवें एक लार्ज नंबर ऑफ पीपल, जायतो लोक एका हॉलान एकठांय जाल्लो चोयलो. आनी त्या व्हिडिओचेर म्हाका कळोन येयलें की हो मायेचो लोक, माये नॉर्थाक. आनी हो लोक सारको पोट तिडकीन येयलो आनी नाका आसलेले जे गोंय निसंडन करपाचे प्रोजेक्ट्स हेंचेर तेमी निशेध मारलो. आनी तेमी थिंगा पंचायतीचे जे मेंबर आसात तांकांय तेणें एक वॉर्निंग क्वेश्चन धाडलें की हेच्या फुडें मायान कसलेच प्रोजेक्ट येवचे ना म्हण, मेगा प्रोजेक्ट्स. आनी थोड्याच तर म्हणलें मेगा प्रोजेक्ट्सूच न्हू, कसलेच प्रोजेक्ट्सूच ना काय म्हणून, जावं ते भायले जावं ऑर आमच्या लोकांच्या नांवान प्रोजेक्ट पळय येता की गोंयची जमीन हाडप जाता. केन्नाय गोवोरमेंटाच्या नांवान, पब्लीक सॅक्टराच्या नांवान जमिनी घेतात 4 आण्यांनी आनी मागीर थोड्या वर्सांनी ते कन्वर्शन करतात आनी तेजेर मागीर प्रायवेट बिल्डिंगां येतात. थोडे फावटी 4 आण्यांनी जमीन घेवप पब्लीक इंट्रस्ट म्हणून आनी मागीर ती ट्रान्सफर करप आनी प्रायवेट रेटींनी मागीर विकप. जुवारी नगर जाता ते भाशेन. सो हे लोकांनी हे घट धरलें म्हणून हांव एकदम खुशाल. आनी आय वॉन्ट टू सॅल्यूट ऑल द पीपल ऑफ माये. मायेकाराक म्हाजो सलाम. आनी अशेंच परीन तुमी एकवटान रावचे. जायते फावटी असले प्रोजेक्ट गोंयांत येतात, जावं नॉर्थाक चडूच जाल्ले, सावथाकूय येतात. पूण थोडे टायमार थोडे कांय कारणांक लागून थोडे प्रोजेक्ट्स बंद जायनासतना कंटिन्यू उरले. कारण जायत्यो इलिगॅलिटीज जेन्ना वयर सावन तेंची ऑर्डरी येतात दिल्ली सावन, तेन्ना आमचे ओन गोंयकार आहा ते दे सकम टू दीस पीपल. आनी हे चडशे जेन्ना जाता, जेन्ना एक प्रोजेक्ट एका गांवान एक वॉर्डान येता तेन्ना त्या वॉर्डांतल्या लोकांक आवाज करूंक जाय पयलो. हो एक वॉर्डांतलो लोक, एक वॉर्ड आपलो सांबाळपाक एकलो मनीस भायर सरना, एकठांय करना लोकांक, तेन्ना हें आमचें गोंय पाड पडटा. जेन्ना एक गांवची पंचायत एक विलेज लेवलाचेर एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना विलेज लेवलाचे लोक एकठांय जायनात. जेन्ना विलेज लेवलाचेर एक लिडरशीप घेवपाचो एक मनीस फुडें सरना, तेन्ना हो आमचो गांव जावं पंचायत जावं ही विलेज आमची पाड पडोंक जाता. तेन्ना हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात. आनी मागीर हें सगळें जालें म्हणटच मागीर आख्ख्या गोंयच्या लोकांक पासून एकठांय करून ते आमच्या हातीन उरना. ह्यो असल्यो वस्तू जाता तेन्ना लोकांनी वॉर्ड लेवल एकठांय जावपाची गरज, पंचायत लेवल एकठांय जावपाची गरज, कॉन्स्टिट्युन्सी लेवल एकठांय जावपाची गरज. हें पयलें जावपाक जाय. हें जायनासतना दुसऱ्याक दोश दिलो म्हण जायना. पयलें म्हाजें घर आमी सांबाळूंक जाय. जायते फावटी थोडे बेश्टेच उलयले म्हण जायना, दुसऱ्याक उलो मारलो म्हण जायना. पयलें फर्स्ट टेक केअर ऑफ अवर सेल्फ. इफ आय कॅनॉट हेल्प माय सेल्फ आय कॅनॉट एक्सपेक्ट अदर्स टू हेल्प म्हणटा ते भाशेन. सो आनीक एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा.
मायेच्या लोकांक वालोर तुमकां तुमी हें घोट धरले आनी पोट तिडचेर तुमी हेजेर एक झूज कशें चालू केलें. आमी तुमच्या बरोबर सदांच आसतले. नांव नॉर्थाचे लोक जावं सावथाचे लोक जेन्ना जेन्ना गरज पडटा तेन्ना आमचे कडेन जाता ते भाशेन आमी आमी आमचे कडेन जाता ते भाशेन आमी आमचो आदार तुमकां पावयतले. हें आमचें गोंय आमी सगल्यांनी सांबाळून दवरया. हें गोंय ह्या फुड्यान व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो जमण्यो पयल्यो आपालिपा करून विकलेल्यो जायत्या वर्सांनी हे प्रोजेक्ट मागीर वयर काडटात. आयज जर भुतानी सारको प्रोजेक्ट येवपाक कारण असलें जाला. 12-15 वर्सां पयल्यो ह्यो जमण्यो विकल्या. थोडे प्रोजेक्ट पयले पास करून घेतल्यात मागीर लॅप्स करून दितात मागीर परत लॅप्स करून दितात. जायत्या वर्सांनी मागीर तो प्रोजेक्ट मागीर उबो करूंक सोदतात. सो तेका लागून म्हणटलो जाता ते भाशेन सगळ्या गांवच्या लोकांनी आमी नदर दवरची आनी असले प्रकल्प जावं असले प्रोजेक्ट्स येता तेन्ना तेजेर आमी निशेध मारचो. आनी मेगा प्रोजेक्ट्स तर आमकां गोंयांत नाकाच म्हणपाचें आमची पाळणी पावल्या. आमच्या गोंयकार आमच्या गोंयांत आनीक चड असले प्रोजेक्ट घेवपाची आमचे कडेन शक्ती उरूंक ना. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.